तर आयज चिमला येयले आमी आनी हो 31वो दीस तांचो हंगर स्ट्रायक प्रोटेस्टाचो युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट रेगना 21 दीस जाले. तर अजून पासून तुमचो प्रोटेस्ट चालू आसा, कितें म्हणपाचें? तर हंगर स्ट्रायक आतां तुमचो चालूच आहा. तेच्या उपरांत मागीर तुमकां आनी कितें येयलां कोणाचे कडच्यान, एडमिनिस्ट्रेशनाच्या कडच्यान, पंचायती कडच्यान वा आनी कोणा कडच्यान कितें येयलां? पंचायती कडसून म्हटल्यार पंचायती कडसून जाल्यार कांयच येवंक ना आमकां आनी बाकीच्या कडसूनूय आनी कांयच डिटेल येवंक ना. फकत ते सीएमान सांगलेलें पळय तें हय हय त्या दिसा तुमचो प्रोटेस्ट जालोलो पळय. हय मागीर तुमकां फ्रेश कोणें अपील करूं ना म्हाका तुमी हें फाटीं या म्हणून. ना ना तर तुमी मंगळारा पासून रावतलीं हय आनी समज तर मंगळारा तुमचें हें जायना जाल्यार मागीर हें फुडें वयतलें. हय मागीर कितें करपाचें आसा तें मागीर आमी सगळीं मेळून डिसायड करतलीं हेचे फुडें कितें करपाचें आसा पळय तें. सो मागीर तुमकां सांगतलीं कशें कितें आहा पळय तें. जोश को आहा लोकांच्या मदें, तुमच्या मदें, म्हणजे ह्या जोश म्हटल्यार पळय डे वानानसून कशें आमी स्टार्टअप केलेलें तसो जोश आजून मेरेन तो सेम जोश कायम आहा आसा. म्हणजे. हय हय सेम जोश आसा, आजुनी कोणाचो जोश कांयच हांगासर डावन जाल्लो ना. एडिशनल आनी कोणाचो सपोर्ट येता तुमकां? आनीक NGO येता वो आनीक कोण फुडें सरता, कोणाचो सपोर्ट येयला तुमकां? सपोर्ट म्हटल्यार सगळे तरी NGOज तरी आमकां पयलींसून डे वानासून सपोर्टार आसलेले. बाकीचे जे आमचे ऑपोजिशन लिडर्स आसा तेवूय आमकां सपोर्टान आसलेले. सो आजून मेरेन ते आमच्या सपोर्टान आसा. म्हणजे आनीक न्यू कोण येवन न्यू सद्या तरी कोण येवंक ना. आनी हो आज सांजे येतले सांजच्या टायमार परवरच्यान आनी मागीर आनी दुसरे हे येवपाचें आसा आमकां फोन करून सांगला तर आज सांजे येतले. हय सांजच्या टायमार येतले. आज येतले. आतां कितल्या पासून बऱ्याक पडटा जेन्ना तुमकां हे NGO सपोर्ट करता, एक्टिविस्ट सपोर्ट करता, ऑर्गनायजेशनां सपोर्ट करता, कितल्या पासून बऱ्याक पडटा तुमच्या हेका? कशें आसा आमी पयलीं म्हळ्यार ते म्हणटाले पळय मेजॉरिटी म्हणून, आतां ही मेजॉरिटी उरली ना. आतां सगळो आख्खो गोंय भायर सरले कडेन आसा. आमी आज आमचो 21वो दीस आज पसून आमी पिसफुली कितें केलां तर सीएमान त्या दिसा येवन आमकां कितें सांगपाचें तें सांगलें आनी आमी लोक आमी परत आयले, आमची गांवां आयले. नाजाल्यार थंयच्यान मागीर काल परत आमी आमच्या ह्या जाग्यार येवन बसल्या. जो पर्यंत आमकां म्हणजे कायदेशीर पत्रव्यवहार हे जो पर्यंत जायना तो पर्यंत आमी हें करतलीं. म्हणजे तुमकां रिटर्न कांय मेळना त्या पर्यंत तुमचो चालूच आसता? हय आमकां तें फक्त ताणें सीएमान तोंडान सांगलें न्ही. तोंडान आमचे जशें आमी पेपर वर्क पळय आमी हें केलां तुमी केला ते भाशेन? हय आमचे जे पळय केले आसा कोण हें करता ते तांकां तसो हें मेळपा जाय तो पर्यंत आमी हांगा आसात. आनी जे लोक आमकां सपोर्ट करता ताजे वयल्यान एक अशें दिसून आयलें की आतां सगळ्या गांवांक आवाज हो जाल्ले कडेन आसा. हो आतां फक्त चिंबलकारांचो गोंय बरोबर फूल गोंयची जाला. म्हणजे आज खरी म्हणपाची परिस्थिती अशी आयला की इनाफ इज इनाफ. म्हणजे तुम्ही म्हणटा जस्टीस इनाफ इज इनाफ. त्या प्रमाणे आता लोक भायर सरल्या. हे म्हणटा उदक पळय नाकाच्या वयर पावलेलें ते पावची न्ही म्हणून सीएमानाची हें करची न्ही. ते पावपाक सीएमान दिवपाक जायना. नाल्यार मागीर ते चिंबलची नेपाळ जावपाक वेळ लागची ना. अजय तुमची स्ट्रॅटेजी तुमी आतां कुठून कितें मेवले स्ट्रॅटेजी घेवन? अजून आमी कित्याक सांग काल वयच्यान म्हणजे खूब आमकां हें जाल्लें म्हणजे खूब लेट पावल्ले आमी आनी कालूय आमी हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू केलो. सो कदाचित आयज आमी बसतले आनी तुमी खबर आहा की एवरी वीक आमी आमची स्ट्रॅटेजी प्लॅन आउट करता. कितें करतले, पंचायतीन वयतले, एमएलए ऑफिसान वयतले. फुडलो प्लॅन आमी डिस्कस करून आमी फक्त डेट सांगता. फुडें जर आतां आमी रावला आतां एक फाल्यां संडे आहा सोमार मंगळार पण आमी रावतले ऑफिसाचें डिस्कशन चालू जातलें तेन्ना. डिस्कशन कितें चालू जातलें युनिटी मॉल चिमला गांवच्यान स्क्रॅप करपाचें हें डिस्कशन चालू जातलें. तेन्ना तांकां पयलीं हो युनिटी मॉल देडशे प्रपोज केल्ले. देडशे मागीर ते तांकां कांय जायना म्हणून ते मागीर हांगा हाडलो. आतां सरकार ते रिलोकेट करपाक जाय जागा पयशे नाल्यार ते रिफंड वयता परत वयता. सो ते तांकां प्रोसेस चालू करपाक जाय.
डिस्कशन हेच मुद्दे जाता युनिटी मॉल जाय नाका तशें आतां डिस्कशन ना युनिटी मॉल हांगासून कशें व्हरपाचें रिलोकेट करपाचें ते डिस्कशन आमी तर ते डिस्कशन करतले बाकीचे आमी काय आखपाचें गरज ना कोण म्हणटा ग्राउंड जाय कोण म्हणटा प्रशासन स्थान जाय कोण म्हणटा आनी कितें कितें जाय अशें प्रपोजल येता एमएलए कडून येता मिनिस्टरांकडून येता आमी ठामपणे निर्णय केला की आमची जी प्रपोजल आहा की बायोडायवर्सिटी पार्क म्हणजे आमची एरिया आमकां मेळपा खातीर ठामपणान युनिटी मॉल एक कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी तांकां नाका म्हणून सो आमची स्ट्रॅटेजी आमी आतां आयज मेळटले परत आनी डिस्कस करतले भितर जर जायना जर आमकां तर एश्युरन्स दिला ते फुलफील जायना आमची कितें स्ट्रॅटेजी आसतली ती आमी पयलींच करून दवरतले कित्याक मागीर आम टायमार आमकां टायम वेस्ट जावपाक जायना की आतां मोमेंटम गेन जाला ही आतां सामकी लास्ट स्टेजीर कशें पावल्ले आसा ते एग्रेसीव आमकां फुडें नेटेन व्हरपाक जाय सेम आमकां आमी सांगलेलें तोंडान सांगलेलें की जर तूं फाटीं सरलो आपल्या उतराचेर जाल्यार आयज कितें जाता तें मातशें ट्रेलर गो तुका मागीर चड हँडल जावचें ना मागीर आमकां तूं रिस्पॉन्सिबल करिनाका हेजे कित्याक एक टायम आमी एमएलएच्या घरा गेले पंचायतीच्या घरा गेले झडपीच्या घरा गेले मागीर एसेंब्लीनी आमी धडक मुक्त केलो सो आतां आमी जबाबदार तुका धरतले की तुवें ती आतां हेड ऑफ द स्टेट तुवें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतला सो आतां आमी तुका जबाबदार जर फाल्यां जर कितें जायना जाल्यार तूं रिस्पॉन्सिबल आसतलो आतां स्मितान जशें सांगलें पत्र व्यवहार जायना त्या पर्यंत तुमी हें आंदोलन आहा तें मागे घेवपाचें ना पूण आतां प्रॉब्लेम कितें आहा तूं बाय ट्यूजडे तूं म्हणटा सेंटराक सांग येता म्हणत जाल्यार आनी डॉक्युमेंटेशन जाता म्हणत जाल्यार ट्यूजडे जावचें ना बरोबर घोडी तांकां ओरली येयच हय हय ओरली समज तर येयलें आनी ओरली तुमकां जर सांगलें सीएमान की आपल्याक सेंटराक सांग येयलें मागीर कितें पण कितें आहा हे डॉक्युमेंटाचेर कितलो टायम लागत आमकांय खबर ना कित्याक सांग त्या CM म्हणपाक 3 वर्सां लागले ताका हे प्रोजेक्ट हाडपाक ते स्पेशल सिस्टम एक जर तुवें हें करना युटिलायज करना जाल्यार तें परतो वयता सो आमी तेणें ऑलरेडी काम केल्लें आसा थंयसर मागीर रिस्टेट करपाक जाय हें करपाक जाय थंयसर मागीर टेंडर काडपाक जाय कितलो टायम लागता आमकां खबर ना आमकां कितें जाय ते जावसर CMान जी बाकीचे एश्युरन्स दिलेली आहा ती सेंटराच्या हातीन ना ती CMाच्या हातीन ना डिमार्केशन करप मागीर आमकां 2,60,000 ती जागा दिवप आनी मागीर हायकोर्टान वचप ना पंचायतीन रिवायज फायल घालप ना त्या पासून काम बंद करप ही तर CMाच्या हातीन ना तर हे CMान आपशें एक्शन दाखोवपाक जाय मागीर आमकां कळटलें हे 2-3 दिसांनी जर CMान हें करिना जाल्यार आमी फुडलो स्टेप घेतले तर जे पळय पावलां तेणी उखलता म्हणून सांगलें की समज पावलां उखललीं जाल्यार तुमकां खंयतरी गव्हर्मेंट बरोबर कित्याक हे तरी सांगलें नोटिफिकेशन काडपाक 4 दीस लागतले कित्याक नोटिफिकेशन काडपाक रिवायज नोटिफिकेशन ऑलरेडी नोटिफिकेशन आसा फायर लोक वेटलँड डिक्लेअर ऑलरेडी जाल्ले आसा फक्त आमकां तें रिवायज करून एरिया हे करपाक जाय आनी मागीर डिमार्केट करपाक जाय तितूनसून कळटलें की सरकार खरेंच ते प्रोटेक्ट करूंक सोदता काय ना आतां सद्या कागदार आहा मागीर कागदार आपण रिवायज जर केले आनी मागीर डिमार्केट रोखडेच तें प्रोसेस चालू केले जाल्यार कळटा की सरकार हे हांगसून व्हरोंक सोदता म्हणून एक फुडलो पावल घालता आनी आतां जसं की कालूय सांगला की अजून ते अपिलान वचोंक ना म्हणजे तेंची कळ तयारी आसा ते आमकां एश्युरन्स दिला तेंचे खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान ते तुमची मागणी आयकपाक म्हणजे आमचे ते फोर्स केले आयकपाक आमी कितलें म्हणटाले की CM हांगासर येयना हांगासर तो येता वयता आनी तेवूय एडमेंट रावले की बाबा तुमी टुरिजम मिनिस्टरी म्हणटाले बाबा थोडेच लोक मजकेच लोक करता 2-3 वाड्याचे लोक करता 100 लोक करता झडपी म्हणटाले 4च लोक करता सो खंय ना खंय CMाक थंयसर येवचें पडलें ही आमची पावर ती आमी दाखयला आमची चिमोल करून दाखयलें की CMाक येवचें पडलें इंटरफियर जावचें पडलें आनी एश्युरन्स दिवचें पडलें आनी तेणी फक्त आमकांच एश्युरन्स दिवना तो ते लिडर ऑफ ऑपोजिशनूय आसा फाल्यां मागीर आमचे विरेश भरपूर आमदार आसा फाल्यां तेवूय ताका धाडत धरता बाबा तुवें आमच्या उजीर हे फोटिंगपणा केला सो आमी तुका सोडची ना म्हणून फुडें कितें जावतलें सो अशें जावपाक जायना म्हणून CMाक आमी चेतावणी आतां दिता की बेगीच्या करचें आमी पळयता की मंडे तरी आमकां एटलीस्ट कितें तरी हेजो पत्र वेव्हार मेळपाक एटलीस्ट ते नोटिफिकेशन रिवायज जाता पळय ते तरी आमी होपफूल आहा ते मेळटलें आमकां आतां तर काम स्टॉप आहा तेंच्यांनी ती हालचाली करून आपल्याक वचपाक तर आतां आनीक एक प्रश्न म्हाज्या मनान आहा हां आतां पळय नोटिफिकेशनाचें तुमी म्हणलें तो नोटिफिकेशनाक तेणी आतां युनिटी मॉलाच्या पयलें घालेलें तर आतां शिफ्ट करता म्हणून अशें नोटिफिकेशन घालूंक जाता म्हणजे चिंबलच्यान आमी शिफ्ट करपाचो आमचो तो कित्याक सांग हे तिने आतां युनिटी मॉल हो प्रोजेक्ट आहा तो हेजो सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंट कडल्यान तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगला की लँड सर्वे नंबर 40/1 चिंबलाची केला म्हणून तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगला सो आतां जर तेंकां दुसरे कडेन व्हरता जाल्यार तेंच्यांनी सेंटराक पयलीं सांगपाक जाय एप्रुवल घेवपाक जाय आनी मागीर ते तशें करूंक जाय सो ते सांगपाकूच तेंकां तो टायम लागतलो मग चिंबलाच्यान शिफ्ट करपाक जाय म्हण तो प्रोसेस ते सरकाराक सांगपाक ग्रावंड रियलिटी की म्हाका दिसता ऑलरेडी ते सांगला पावयला मॅसेज पावलाच आसतले तिथं ऑफिशियली ते पावपाक जाय PMाक पावपाक जाय होम मिनिस्टराक पावपाक जाय आनी सगळ्याक पावपाक जाय आनी दुसरो जागा सोदपाकूय तेंकां टायम जाय
आनी दुसऱ्या जाग्यार मागीर ते GTDC मागीर डिपार्टमेंट एक टेंडर काडचें पडटा, टेंडर मेळचें पडटा, मागीर सगळें करचें पडटा. तें आमकां लागलेलें ना. फक्त आमकोसरलो हांगसरलो गेलो की आमी हॅपी. हांगासरलो तो गेलो आनी मागीर तुमी इकॉनॉमी बूस्ट करपाक जाय, तुमी इकॉनॉमी बूस्ट दुसरे कडेन करा, जॉब दिवपाक जाय जॉब दुसरे कडेन करा. हांगसरलो तूं व्हरा आनी तो वेव्हार कितें डॉक्युमेंटेशन तूं करा. एटलीस्ट तुमी एक लेटर तरी धाडा बाबा वी वॉन्ट टू शिफ्ट फ्रॉम हियर ते तेजेर आमकां कळटलें ते सोमारा ते तुमकां समज रिटर्न मेळ्ळें की सरकारा कडच्यान सेंट्रलाक हें लेटर गेलें जाल्यार ते तुमचें हें जाता सामान्य हें जाता. सामान तितून कामाला जायना. एक तितून आमकां एक मेसेज एक कळटा इंडिकेशन मेळटा की बाबा हे तयारी आहा हिची करपाची. मागीर तेंगेर हाडून सगळें ते बाबा तूं बाबा ना आमी करना ते जर म्हटलें तर तेंच्यांनी म्हटलें बाय ना आमी हें करिना ते आमकां थंयसरूच जाय. मागीर कितें करतलो तूं तेवूय जावंक शकता न्हू. सो आमची तयारी आसा की आमकां फूल वो हांगासरलो ना ते ऑफिशियली आमकां रिटर्न नोटिफिकेशन जाय. प्रोसेसर टायम लागतलो मागीर त्या मनशान आमचें हें चालू उरतलें. आतां ती पंचायती फायल आहा पयली ती फायल तेणी घाल्या पयली ती विथड्रॉ पळय जाल्यार कितले बऱ्याक पडटलें. तीवूय तरी विथड्रॉ करूंक जाय. आमी तेवूय सांगला ताका की आमी विथड्रॉ न्हू ती विथड्रॉ करपाची गरज ना. ती रिजेक्ट जाला ऑलरेडी. ती रिजेक्ट जाला. सो रिजेक्ट जातकीर कितें जाता रिवायज कॉम्प्लाय करून रिवायज फायल करता. रिवायज फायल करून नाका सांगला. ओके रिवायज करता रिवायज करेकूच न्हू तें. पळय कोर्टान जर तूं हायकोर्टान अपीलाक गेलो वचना सांगला तो मॅटर डिफरंट आहा. जर रिवायज फायल केली जाल्यार मागीर कितें करतलो. आमी रिवायज फायलूय घालनाका सांगला की आमकां तुमी म्हणटा कितें तांकां आजून पासून चान्स आहा रिवायज फायल घालपाक. चान्स आसा न्हू. चालू कितें जावं शकता आमकां खबर ना. पळय आतां केस भायर कित्याक मारला BDO जुरिडिक्शन ना म्हणून भायर मारला. हेजेनूय स्टेटमेंट दिला की हेगेर भायर मारला म्हणून. एक तर ते DOPन वचूंक शकता परत ना जाल्यार ते रिवायज घालूंक शकता नाल्यार हायकोर्टान वचूंक शकता. 3 ऑप्शन आहा. सो हायकोर्टान तिणें वचना सांगला रिवायज घालना सांगला आनी चॅलेंजूय करना सांगला. सो आमी आमची हे एश्युरन्स आमकां दिला जाय म्हणून सर हे आमकां स्क्रॅप जायना. हे 3 एश्युरन्स CMन सायड बाय सायड दिल्ले आसा. तेगेर आमची नजर आसा. खंयचेय तरी कंडिशन ब्रीच करता जर नोटिफिकेशन सारकें करना नाल्यार ते चॅलेंज करता जाल्यार हो चिंबोलकारांक कडेच न्हू आख्या गोंयकारांक इन्सल्ट जातलो आनी ती एक दोका कॉल जातलो. फाटल्यान सुरी भोगता पळय तोय जातलें आनी हेका जबाबदार खंयचो CM आसता. पूण हितून आतां पळय सगळे हितून हें करता आमी आजून पासून तेंचे ओनरशीप डॉक्युमेंट आहा पळय ते प्रॉपर ऑर्डरीन ना. तर तुका दिसता ते आनी फुडें वचोंक शकता म्हणून जेन्ना जे ओनरशीप डॉक्युमेंट सारके ना आसत जाल्यार इवन फॉर गव्हर्मेंट दिसता तुका तेंच्यान ते करूंक कितें आहा पळय सरकाराक जाय जाल्यार हो प्रोजेक्ट कितेंय करूंक शकता. सिंगल विंडो क्लियरन्स लावन सगळी परमिशनां तेजेर ते करूंक जाता. पंचायत नाका म्हणटलें TCP नाका ते नाका कांय ओनरशीप नाका तशें जशें आमी IDC बी करता तशें मागीर तो IPP एरिया IFP ते एरिया करता पळय इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या अंडर ती एरिया मागता तशें ते कितेंय करूंक शकता तांकां जाय जाल्यार परमिशन पंचायती जायत म्हणून अशें ना. जाय जाल्यार ते जुलयान सप्टेंबरान घेतले आसले. आमी कंप्लेंट करून नोटीस काडून ते कित्याक घेतला तेगेर आमी चड ती वयची न्हू. कित्याक सांग ओनरशीप डॉक्युमेंट ना ते आमकां खबर आहा. मात सरकाराचे डिपार्टमेंट सरकारूच प्रोजेक्ट करता. सो ताका ते तुमी बुलडोज करूंक शकता म्हणटा ते बुलडोज करूंक शकता आनी ते पंचायत परमिशनां जायत म्हणून गरज नासता. पळय सांग ते मागीर कितें तशें करूंक शकता. सिंगल विंडो क्लियरन्स कितें स्कीम हाडूंक शकता. काल त्याचे नोटिफिकेशन हाडला की सगळे पावर्स पंचायत सेक्रेटरीक दिला. ते पावर्स अशें तितून नेवे काय ना. ते ऑलरेडी पावर सेक्रेटरी पयलींच्यान आहा. सेक्रेटरीकूच पावर आसता ते क्लियर करपाचें. पयलीं कितें जातालें सरपंचूय मारता आनी सेक्रेटरी सायन मारतालो. सो मागीर ते थोड्यांनी कंप्लेंट्स केले की बाबा दोगूय जाण मारता. सो आतां ते पावर सेक्रेटरीकूच दिल्ले आहा. आनी लक्षांत दवरा पावर सेक्रेटरीक कशें दिल्ले आहा ते पयलीं बॉडीन पावर एक्सरसायज करपाक जाय. बॉडी पावर मिटींग रेजोल्युशन घेवपाक जाय. रेजोल्युशन घेताच मागीर ताका सेक्रेटरीक पावर आहा सायन मारपाक. नाजाल्यार सेक्रेटरी ऑन इज ओन डायरेक्ट सायन मारूंक शकना. म्हणजे आपूण जावन ना कशें मारता जाल्यार बॉडीचो फायदो कितें बॉडीचो फायदो हो पावर पयलींच्यान आहा. सो म्हाजें इंटरप्रिटेशन हांव सांगता एज पर माय नॉलेज की अशें पावर तेचे. मात कितें करताले थोडे सरपंच सेक्रेटरी कितें करता सीन बाय सरपंच सीन बाय सेक्रेटरी तोय सायन मारताले. सो खूब अशी कंप्लेंट्स येवपाक लागलेली आहा. सो तेंच्यांनी आतां कितें केलां की कन्स्ट्रक्शन लायसन्स हे फक्त सायन हो मारतलो कोण सेक्रेटरी नाल्यार सरपंच सेक्रेटरीच मारतलो. मात दिवपाचें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स पावर अजून बॉडी कडेन आहा. बॉडी दिना जाल्यार डीम अप्रुवल मागीर सेक्रेटरी सरपंच मिटिंगेक वयतलेच फायदे नाल्यार कितें फायदो पंचायत नाल्यार काडून उडोवपाची पंचायत. मिटिंग वचपाकूच जाय न्हू. आतां तुमी इतली इलेक्शन आनी कित्याक तोवूय पावर ना जाल्यार सायन मारपाक फक्त ताका पावर आहा. आनी जर सरपंच दिना जाल्यार ताका 5 दिसांनी 7 दिसांनी ताका पावर आहा दिवपाक. अशें ते अमेंडमेंट हाडलेले आहा. तितून व्हडलें हे काय ना. मात हे अमेंडमेंट फक्त कितें पावर्स काडून घेता पळय एक पावर काडून ते दुख्ख दिसता. सगळे सरपंचांनी जितले 191 सरपंच आहा आनी डेप्युटी सरपंच आहा आनी बॉडी आहा आख्यो पण तेंच्यांनी मेळोन एक एसोसिएशन करपाक जाय.
आनी एक सरकाराक मेमोरेंडम दिवपाक जाय बाबा अशें तुमी करता म्हणून आमचे पावस काडून घेता म्हणून ते करची ना म्हाका दिसता कित्याक ते सगळे बिजनेसीचेच आहा ते म्हाका दिसता ते करची ना कित्याक सांग ते करपाक जाय एक्चुअली तेंच्यांनी कित्याक तेंचे पावर्स काडून वयता सो तेंच्यांनी ते करूंक जाय अशें म्हाका तर दिसता तुम्ही पळय आतां प्रपोजल घाला बायोडायवर्सिटी पाकाचो हय प्लॅन आहा तुमचे कडेन रेडी आमी केला प्लॅन केला Plan आहा ready. प्लॅन रेडी आहा फाल्यां समज ते हय सांगलें प्रेझेंटेशन आमचे सगळं रेडी आमी वयल्यान तो VDC प्लॅनूय आमचो रेडी आहा गांवचोय रेडी प्लॅन रेडी आहा आनी तो कसो गांवाक फायदेशीर सोंसतलो तो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आमी म्हणटा पळय गांवार ती हे पडची ना बोर हे करची ना म्हणजे उदकाची शॉर्टेज जावची ना तो additional एडिशनल बरी पडची ना कॅरी फॅसिलिटी आमी करून दवरलेले ते प्रमाणे VDCन केल्ल्या फक्त आमी तो लोकां मुखार मांडूंक ना कित्याक तो पयलीं ग्रामसभेन वचपाक जाय BMCन वचपाक BMCन केला आमी सगळें केला VDCन तो केला VDC मिटींग घेवंक जाय ग्रामसभेन वचपाक जाय आनी मागीर तो बॉडीन एक्झिक्यूट करपाक जाय ग्रामसभाक घेयना आनी आमी लोकां मुखार मारूंक ना ते न्हू त्या खातीर तो लोकां मुखार हाडूंक ना जाय तेन्ना तेन्ना हाडटले कित्याक फुडें आमकां जागा जाय एक जागा आमचीतून मेवली BMCक मेवली VDCक मेवली पंचायतीक लोकांक मेवली तर आमी कितें करूंक शकता न्हू कितें म्हणल्यार रिलेटेड टू बायोडायवर्सिटी तर काल आमी पळयलें तुमच्या लोकांनी जायत्या जाणांनी मोडां हे दिली हय. हेका लागून तोंडेक लागून हय. कितें तरी आतां हय. शिंयाचो दीस पडलेलो आहा तोंडेक लागून ती यूज करता सो तुमचो पिपल्स बायोडायवर्सिटी तो रेजिस्टर रजिस्टर देखील हे डॉक्युमेंटेशन केला तुम्ही फक्त हे केला तयार तयार लेखात सेपरेट तयार लेखाची ना तयार लेखाची म्हणजे फूल हेजे केल्ल्या Full village चे केलेलो. BMC करचो पडटा हय. जर गरज पडली जाल्यार तयार ऑलरेडी केलेले आहा ऑलरेडी थोडे NIN बी केल्ले आहा NIN ना ना तुमचो आमचो जाय जाल्यार आमी एक्सक्लुझीव तयार लोकांक करतलो आमी जाय जाल्यार करतलो आमी तो एडिशनल घालतलो कित्याक कितें जशें जशें आयजूय थोडे जाण गेल्लेले तो काल प्लांट मेला तो मेवला म्हणटाले पण तो कोविडाक ते यूज करताले तो शिजोवन ते पिवप साली शिजोवन ते पिताले म्हणटाले ते कितें तरी म्हणटाले तेका कडक कसाय करून ते पिताले कोविडा टायमार सो ते तशें मेळटा आमकां सो ते NIN रिपोर्टान दिलेला आमचो पिपल्स रजिस्टर फूल विलेजीचो आसा प्लस आमचो कितें एक्सक्लुझीव तयार लेखाचे थोडे डॉक्युमेंट्स आमकां मेळलेले आसा आतां थोडे एक्सपर्ट्स आमकां सांगता बाबा अशें आहा म्हणटा सो ते आमी करतले तो आतां आमची माय दाखयतली तुमकां माय तूच सांग आमकां कितें पयलें ना तर तुम्हीच सांगा तीच सांगा माय तूच सांग बस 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 सांग आम्ही काडटाली आमकां ते दोंगराक वखद मेळटा हेमूय बी वखद मेळटा आनी आमची जायतीं वखदां हे म्हणून ती पाड केल्या मेळटा त्या जाग्या वयली सगळीं मेशिनां घालून आनी झाडां मारून सगळीं उलपण तेणी काबार केलें आमकां मेळटा ती हाडल्या आमी हे वखद वायट न्हू आमकां सगळे वस्तू खावंक मेळटा हें वखद आमी जाणा कित्याक कित्याक जाय पळय तें जाल्यार हें वखद लगून तरी आमकां मेळना आमकां जाय माय काल ती सांगताले कितें साली काडच्यो पडटा ते आनी हितून तें तेका हांव सांगो ना कशें हांग जाय पळय तें आनी हे वखदाचें नांवूय सांगो ना हांव कसलें पळय तें तेणी येवन पळोवचें तेणी येवन पळोवचें आनी हें वखद कसलें तें येवन आमकां सांगचें तीच न्हू आनीक पासून वखदां आहा आमी हाडटलीं आमी गा बसोंक उरल्या तें काडूंक आमी पावलो ना आमी खावपाचें हें वखद हें पळय तर माय आतां तुका दिसता जे पळय तुमी आतां इतलीं वखदां व्हरता पळय तीं हेका खंय नाल्यार खंय हें प्रोमोट करपाचें गांवठी वखद गांवठी वखद दिसता तुका गोवोरमेंटान तें आतां हें प्रोमोट करचें म्हणून गव्हर्मेंटाचें करपाक ते नकळत ते सगळीं झाडां मारून पाड केलें तें पाड केलें सगळें दोंगर बी सगळें ते पाड केलें आमच्या गोंयान ही वस्त आहा वखदांच्यो बऱ्यो वखदांच्यो वस्त आहा झाडपाल्यांच्यो खावपाच्यो पूण ते नको हे दोंगरार कित्याक फकत ते झाडां दोंगर आहा म्हणून दोंगर आहा रान जालां हें वखद आमी किल्लोन त्या वखद जाणां जमीन आहा म्हणून झाडां दिश्टी पडना तेंकां ते नको वखद आहा म्हणून ते नको झाडांचो वालोर गोमाना तेंकां तेका झाडांचो वालोर कोमा तेका फकत दुडवांच्यो नोट्यो ते दिश्टी पडटाय दुडू तेंका दिश्टी पडटाय हें तेंका दिश्टी पडटा हें दायज आहा पळय तें दिश्टी पडना आमच्या गोंयांत ना गोंयान कितें बरें वस्त आहा तें तेंका दिश्टी पडना आनी ती झाडां सगळीं वखदांची आमच्या हातांनी आमी रोवंक ना जमनीन किल्लो नेलेली आहा आनी ही देवान आमकां दिल्ली आसा आनी जायती वखदां आहा आमी कांय काडून हाडूंक ना तर तुमी सांगा तुमचें नांव कितें सांग सांग तुमचें नांव कितें हें आतां पळय तुमी हें झाडां घेवन येयल्या
कित्याक लागून उपयोगाक पडटा कित्याक न्ही हेंचे पिता उलटी उलटी बी जाय. उलटी हे जाल्यार हें पिता हितून घालून उदकान घालून शिजोवपाचें आनी हे पळय सकल तुजें हें खापयता दाखय तें झाड सकल जालें तें सारकें हेंचें मूड काडलां पळय तें हय हें कित्याक यूज करता तोंडयेक यूज करता तर काल खूब जाणांनी हेलेलें तें कित्याक करपाचें तेजें उकडपाचें जोरोवपाचें जोरोवपाचें हय जोरोवन पिवप. तर आतां पळय थोडे जाण मिनिस्टर म्हणटा की हिंगासर वसलें कांय मेळना म्हणून तर तुमचो संदेश कितें हेका सरकाराक येवन पळोवचें म्हणून हिंगा येवन दिसता येतलें तें येतलें दिसता तुका तुमची तयारी आहा सगळें दाखोवपाक हें दी व्हडलें आतां तें आयुश हॉस्पिटल पळय आसा आयुर्वेदीक हय हें आयुर्वेदीक हें आमचें गोंयचें हें आमचें हें सारकें आनी थंय ते हें दिता मातशी पॉलिश बिलीश कितें करता आसतलें तशें हें करून दिता. म्हणजे ही झाडां व्हरप आनी तिका वखद तयार करप आनी मागीर दिवप आनी हे काबार करता कोणाक ट्रायबलांक काबार करता. हे तुमी ह्या वखदां तुमी सांगप ना आमी सांगप नांव दुसरें घालप तुमी सांगप ना हें असो अर्थ जाता. तुजो बीएमसीचो चेअरमॅन आहा हय तो तुका चड म्हायती आसतली ह्या वखदाच्या झाडाच्या बाबतींत तर तुमी सरकाराक कितें सांगूंक सोदता सरकारा आमी सांगता बाबा ही आमी आमची नीज भाशे पळय आसली तातूंतल्यान ह्या झाडांची नांवां सांगपाचें कोंकणी जावं आमचे भाशेंतल्यान हय तुमची भाशा आमचे भाशेंतल्यान आमी सांगता ट्रायबलांच्या भाशेंतल्यान ती तुमी कितें केलें तुमची भाशा यूज करून तुमी आमकां सांगता ती आमकां पटना तुमची आमकां खबर तो तुमकां जाय सरकारान तुमची भाशा आयकली आहा तेंची भाशा तुमकां सांगलेली नाका तांची आमकां नाका भाशा. तूं दिसता तुका सरकार तुमची भाशा आयकतलो जर आमगेलो हो सीएम दोतोर म्हणटा न्ही दोतोरा जर समजता झाडां पाल्याचो दोतोर तो हांव म्हणटा ताका तो झाडां पयले कसलो आयला दोतोर तो तुका बाबा दोतोर हेच दिता तुवें बी हय वेगळें कांय दिना आमची भाशा तेका भाशा समजूंक जाय हय चड चड समजावपाक जाय कितें हे तुमी पदवी घेतिल्ली आसा दोतोर म्हणून कितें दुसरो पळय कोण सांगता न्ही ताजें आयकनाका आमचेंच स्वता समजून घे समजून घे आमचें आयक आमी कितें पळय सांगता तें आयक आनी निर्णय घे. रेगन आतां ही सगळीं तुमची आयुर्वेदीक न्ही वखदां आहा ह्या दोंगराचेर तयार लेखाच्या सरभोंवतणी ही सगळीं आतां दाखयलेली आहा आनी ती तुमी कशें हें पळयता हेजेर तेन्ना आमी सुद्दां अजून सुद्दां जे म्हाजे सुद्दां चेडवाक हांव यूज करता वखदां कित्याक आयुर्वेदीक इज अ हेल्दी वखद म्हणटा न्हू आमी म्हणजे तुवें म्हणलें पळय तुमी आजून पासून यूज करता म्हणून तुमचे जनरेशनाचे ते दुसरें जनरेशन तशें फुडलें जनरेशन हें तुमी ट्रेडिशन आहा तें पास ऑन करता पास ऑन करता तो तुमचे आजून पासून हें यूज चालूच करता आसा हय चालूच आसा. आनी पळय हे आतां आयुर्वेदीक वखद आसता पळय हे सदांच हेल्दी आसता न्हू ताका सायड इफेक्ट कांय आसना सो आनी हितून हेजो इफेक्टूय रोखडोय जाता स्पेशली जी धाकटी भुरगीं आसता जावं व्हडली कोणाकूय आसूं इफेक्ट रोखडो जाता हेंचो आमच्यो टॅबलेटी आहा पळय ते घेतल्यो जाल्यार आमकां सायड इफेक्ट खंयच्यान ना खंयच्यान कशें ना कसो तरी सायड इफेक्ट भायर सरता तेंचो पण हेंचो सायड इफेक्ट कांयच जायना. तर हें आतां पळय प्रिजर्व करपाक जी लढाई आहा तयार लेखूच न्हू पूण तेजे सरभोंवतणी जें कितें दायज आहा पळय चिंबलचें तें प्रिजर्व करपाक तुमची फायट आहा तर जंय मेवतलें निश्चित आहा. हय आमी पळय कशें आसा जे मेरेन आमची लढाई आमी म्हणजे आमकां जीत मेळना ते मेरेन आमी हें कशेंच सोडपाचें ना. आमचे बरोबर न्ही बांयणकार आसा पयर पळय जें कितें जालां आनी तुमी तुमच्या दोळ्यांनी रातची 12 पळयलां ती बडी बांयणकारान मारून हाडला कळ्ळें. बांयणकार बावडो येवपाक शकना तो खंयच्या रुपान तुज्या सुद्दां रुपान तो येवन हांगा बसपाक शकता आमकां वळखोवपाक कळना आमी रुपान पासून येवंक शकता कसोय खंयच्याय रुपान येवपाक शकता आनी ते दीस सुद्दां तो ताज्या रुपान ताका हाडला आसतलो ताणें
तोच तातूंत भितर शिरून ताका थंय हाडला म्हणून म्हळ्यार सांगपा येना कारण तो रातचो 12 येयलो आमकां पळय तो वेळूय सारको मेळना हे ते जंक्शनार कोणाच्या घरान दारां खास हाडल्या करून ते जंक्शनार थंय हाडल्या ताका आनी ती शीम खंयची चिमलकारांची पणजीकारांची न्ही ती सांगता सकाळी समजतल्याक समजून घेवपाचें कितें आमी चिमलकारां आमी समजू नाका आमकां कमी जालें आनी कांय सांगना ताच्या बाबतीन यो, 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 यो. भाऊ, तुमचं नाव सांग. माझे नाव आनंद दामू कुंगळकर. ओके, तर आता पळय आमी हें पळयलें वखदां पळयली तुमकां ह्या हेजेर वखदाच्या बाबतींत ह्या वखदाच्या बाबतींत म्हाका खूब माहिती आहा कित्याक हांव ह्या डोंगरार आजून सुद्दां शेत लायता शेत लायता. आनी सगळ्याक हांव सरावंडींग सगळ्याक भोंवता आनी ती झाडां कसली कसली वखदाची ती म्हाका खबर आसा दिसरात रातचो सुद्दां भोंवता म्हाका तशी भंय बी दिसना म्हाका ती संवय जाल्ली आसा आतां कितें आसता एक अर्जुनाचें झाड जाणा तुमी धवें अशें पळय धवें आसा पळय सामकें धवें अर्जुनाक जाता धवें अशें तर ते कित्याक हार्टाक बरें आसता जे हार्टाचे प्रॉब्लेम ब्लॉक जाला जाल्यार ते उकडून ते पिवपाक जाय जाल्यार हार्ट क्लियर जाता शिरो क्लियर जाता उदक वरा पण हार्टाचे तुका सांगता हार्टाच्या काय यूज करता यूज करता ते हार्टाक क्लियर करता आमकां पयलीं हांव आतां कित्याक तुमचेच पयले आतां थोड्याचे रॉगट व्हांवना उठून शिरांनी हय. जाल्यार ते वखद यूज करता ते यूज करपाचें आतां हांव पळय पण हिंगा वखद दिता ते सिमलान दिता हय दिता कोण दिता? दिता दिता दिना अशें ना कोण दिता खूब जाण दिता आलूचो चेडो दिता दिता आलूचो चेडो ओके तो कोण दिता पळय ताका मागीर मेळोया आनी खंयचे वखद आतां हें रक्तारेडो म्हणून जाणा तूं? रक्त रेड हय रक्तारेडो जाण तो कित्याक जेन्ना तुका आंगाक दूख लागली दूख लागली तेजें ते उकडून साल काडपाची उकडून ताका शेक रावपाचो आं म्हाका फाटीं पळय हांगा हांव झाड मारता आसतना मागीर पडलें पळय 1-2-3 दिसांनी म्हाजी दूख गेली ते सारकें वखद म्हणजे सारकें गुणाकारी रक्त रेगण्याचे हिंगा मेवता हय सगळें हांगाच मेळटा ते आनी ती साल काडे सामकें रगत तेजें रगत सारखे तांबडे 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 आनी आतां कितें आसता पांय दुरवार जाले काय ना तेजे पांय सुचता पळय आं तेका आमी कितें म्हणटा लोत येयली म्हणटा ते लुतूची सुद्दां वखद ते गुणाकार येता ते पाळो दिवपाक जाय पांय धरून ते लावपाक जाय ते सारकें मेन आमी केन्ना केन्ना दितात म्हजो बापोयलोय दिता आनी कोण दिता अशी खूब झाडां आसा आतां हांव कामिणीचे कितें मेवता थिंगा कामिणीचें बी सगळें मेळटा हय. हांव आतां म्हाका दिसता हांव 10 वर्सां तरी जाले हेंच वखद हांव पियेता पळय सगळें उकडटा आसाळेचो पालो आनी पुनर्नव आनी कसा म्हण आसता न्हू 5-6 नग घालता आनी ते उकडटा उकडून सारकें दवरता आनी सकाळीं उठून मागीर मागीर पिवप ते तुका गॅस प्रॉब्लेम जायना संडास क्लियर जाता मुतंग सारकें क्लियर एसिडिटी कांय जायना आतां इतली हांव ते पियेना 75 वर्सां काडले 75 जाली तुका हय 75 जाली तेंच म्हाजें काम कितें करपाचें त्या म्हाका ते गुणाकारी पडना ह्या डॉक्टरांचे उरलेले ना म्हाका कितें ते वखद घेतले काय ना डॉक्टरांचे दुसरें दुयेंत निर्माण जाता म्हणून हांव ते हेंच घेता म्हाका ती संवय जाल्ली आसा आयुर्वेदीक अशी खूब वखदां आसा आतां ती म्हाका नांवां येयना सांगपाक कोणी म्हाका जर तर असो व्हेलो हें झाड पडलें तें तुका सांगूंक तुका हिंगा वोकोंक मेवतलें खंयचे खंयचे झाडां कित्याक सगळें हें म्हाका खबर आसा सो त्या टायप ते एका वचत जाल्यार हाको भोंवोन जाल्यार तूं दाखोवंक शकता सांगूंक सांगूंक शकता ते सारकें बरें तर इतली आतां हें आहा वखदां पळय तर सरकाराक तुमची मागणी कितें सरकाराक मागणी म्हणजे कितें आसता ही वखदां पळय आसा न्हय ती कोण आतां सरकारान कितें आहा ती खरें ती पळोवपाक जाय ती आं आनी हे आमच्या जाणट्यांनी हें करून दवरलेलें सांबाळून हे आवाळे सुद्दां झाडां लायिल्ली आसली पयलीं आवाळे सुद्दां हेका बरें न्हू ते आवाळ्याची झाडां सुद्दां लायिल्ले आतां ती झाडां कितें आसा ती थोडी कापून गेला दिवाळेक बी त्या कापून वयता कापता आनी मातशें हें जाता ती अशी खूब झाडां वखदी आसा तेची आतां आमी लँड काडे म्हणटा ते कित्याक काट्याचे लँड काड म्हणून जाणा तूं लँड कांडे कांटे पळय व्हडले झोंप आसता लँड काडे तेका हांगा जर कितें पेड सुजलें न्हू तेका तो असो घालपाक जाय न्हू तर रोखडो 2 दिसांनी बरो आं लँड काड म्हणटा ते खूब आसा पळय आं व्हडले झोपां आसता
खूब अशें म्हाका करून अशें म्हज्या वांगडा येतलें हांव तुका दाखोवंक शकता दाखोवंक शकता तूं. हय एक सुद्दां बरो तेजो. ओके, तर आमी एक स्पेशल एपिसोड करतले तेज्याच बरोबर वचून भोंवन आमी सगळें तुमकां दाखयतले. आनी हें मातशें मंत्र्यांनी पळोवचें, जे मंत्री म्हणटा हिंगा कांय ना, वखदी झाडां कांय ना, तेणी मातशें तो एपिसोड स्पेशल तुमकां लागून काडचो पडटा तो. आमी भोंवता हेज्या बरोबर भोंवतले, वयतले, पळयतले, सगळें तुमकां दाखयतले. मातशें तुमच्या मनार मातशें घाला तें, हें प्रिजर्व करपाचें, हें पाड घालपाचें मातशें तुमी चिंती नाका. तर आयज 21 दीस